Sobith Kutam, Shabith Samsar. In Kari and Poloncha, serve Daiji World Vikshakank, Leslie Arozache, Pranam, Namaskar. Kutmante, Asha Sir Samasya Paike, Urto and Vishes Yak Samasya Vishante, Yakariante, as Muzo Onubo, Tumche Mukar Wantun Gionko, Hong Kushivarta. Mogachano, Kutmante, Zaite Samasyasat. But Exauno, Awe, Zaita Lagivisar Levelare, as Uklun Uton Dishe Samasya Zaunasat, Ek Pionacho, Dusro Poishanso Abau, Tisro Shikap, Borea Serikanso Tatware, Pidashida, Madhyamaso Prabau, and Zaite Her Samasya. And Mogachano, E Samasya Sadawat Amka Kalita Sat. E Samasyami Bug Lake Dovaruno. प्रमुख एक समस्या विषांत आज आमी चिंतन आटोव्या आणि तो जाऊन असा कुटुंबांत एकोड्या पोषकांचो समस्सो आज कुटुंबांत एकोडे पोषकां जायत्या कष्टांनी आसात संदिग्न परिस्थितींत आसात जावं पुरो आपल्या जिणये सांगात येतान पयस आसचो तो अनुभव जावं पुरो भुरग्यां बाळांच्या वाडावळीच्या हंतार ताणी सोंसचे ते कश्ट आणि इतर समस्ये आज मोगाचनो कुटुंबांत अशा एकोड्या पोषका विशांत आम्ही जाणा जाऊया तांच्या समस्या विशांत आम्ही जाणा जाऊया आज आमचे मंगळूर उडुपी आणि गोया कोंकण खरावळेंत अशा या सरावत कुटुंबांनी जिणीय संगाती जावं पुरो काजारी दादलो व स्त्री कुटुंबाच्या ग्रासा खातीर परगांवांत व गल्फांत अशें आम्ही सडावत जाणां पळयता आणि खंडीत जाऊन जायतो त्याग सॅक्रिफीस करन आज कुटुंबांतले एकलो पोषक पर गांवांत थंयसर वावर करचे आणि कुटुंबाच्या सांद्यात जावन जायते पयस आसून जायतो त्याग भोगणा दामून दवरन कुटुंबाच्या ग्रासा खातीर जोडचे आम्ही पळयता मोगाचनो आज कुटुंबांत आमच्या पयशे आसात पूण नीज कुटुंबा जिविताची तृप्ती आज आमच्या कुटुंबांनी दिसून येना आणि हाका कारण कितें म्हूण हांवें डिरेक्टर जावन ह्या डिएसिसींत वावर करता आसतना एकोड्या पोषका लागीं विचारतना ताणें दिल्ली जाप आज तुमचे मुखार दवरूंक आशेता मोगाचनो एकोड्या पोषकांच्या कुटुंबांत आशा समस्यां पैकी प्रमुख समस्या जावन आसा एक नेगारपण प्रत्येक जावन स्त्रीये थावन दादल्याक मेळचो तो तिरस्कार आणि प्रत्येक जाऊन पर गांवांत वावर करच्या त्या दादल्याक आपल्या स्त्रीयेत हावन आपल्या भुरग्यांत हावन थंयसर फावो तो गौरव मेळना बगार ताच्या बदलाक सबार दादले तिरस्कार थंयसर आपणायतात कुटुंबाच्या सांद्यांक बापय जायजे बापयन जोडिल्ले पयशे जायजे आपणाचो घोव जायजे घोवान जोडिल्ले पयशे जायजे पूण प्रति उपकार जावन थंयसर मोग दिवंक आणि त्या मनशा सांगता लक्षिल्ल्यान सळावळ चलोवंक सळावळ दवरूंक ती खुशी वरनात आणि मोगाचनो जायते दादल्यांचे कश्ट आज हांवें आयकल्यात पर गांवांत सगळे वर्सभर दोन वर्सभर जायतो त्याग सॅक्रिफीस करन थंयसर कश्ट काडतात आणि जायतो पयसो ती कमयतात आणि हो पयसो कुटुंबाच्या ग्रासा खातीर हर एका म्हयन्या म्हयन्याक ती धाडतात आणि वर्साक एक पावटी गांवांक आयिल्ल्या वेळार थंयसर तांकां तें स्विकारपण कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव मेळना जायते दादल्यांचें बोळ म्हणजे बापायचें बोळ कुटुंबांत नपयंच जालां मोगाचनो धाकल्याक सबार वर्सां गल्फांत काम करन हर एका वर्सा एक पावटी म्हयन्याक हांगासर येवन रावून फाटीं गेल्लो एकलो दादलो कुटुंबांचो सांदो निवृत्त जावन सुमार 30-35 वर्सां वावर करन निवृत्त जावन आपल्या कुटुंबा सांगाता फाटी येवन जियोंक लागलो सबार वर्सांची त्यागाची सॅक्रिफिसाची जिणी गल्फांत आणि फाटी येवन कुटुंबा सांगाता हांगासर निवृत्त जिणी जियेत आसतना ताका ताच्या स्त्रियेत हांवन फावो तो मान गौरव मेळूं ना भुरग्यांत हांवन थंयसर तिरस्कारपण ताका मेळ्ळें आणि तो बापय खंतिश्ट जालो दुखेस्त जालो पर गांवांत हांव येत आसतनाच जायते पिडाशिडा म्हणजे डायबिटीस हार्टाचे आणि इतर समस्या घेवनच तो आयिल्लो आणि ह्या कंती बेजारायेंत ही पिडा सडली शिवाय उणें जावंक ना आणि मोगाचनो
वखदां सेवता आसतनास थोड्या दिसा उपरांत थोड्या तेंपा उपरांत तो कठीण अस्वस्थ जालो आनी हांगासर आमच्या उडपीच्या एक प्रख्यात आस्पत्रेंत ताका दाखल केलो. आनी दाखल केल्ल्या वेळार कुटुंबाचीं येवन वचून आसल्लीं आनी ताजी जतन घेवन आसल्ली, पूण कितेंच करूंक जावना आनी फाल्यां दिसा तो व्यक्ती अंतरलो. मोगाच्यानो, ह्या व्यक्तीच्या मरणाक हजर आसले लोक आनी जायते याजक तांणी एक शीण उसारलो. ह्या व्यक्तीची निर्जी कूड सिमेस्त्रेंत निकेपूंच्या जाग्यार दवरल्या वेळार फतीण ताचे तोंड मस्त पयस आसल्ली आनी खंडीत जावन तिच्या लागीं इसारल्या वेळार कितें करचें एक तिरस्कार मनोभाव तिणें उसारल्लो. एका याजकान म्हज्या लागीं वांटून घेतिल्लें. मोगाच्यानो, आज जायतीं वर्सां गल्फांत वावर करन फाटीं गांवांत येवन आपल्या कुटुंबा सांगात आसतना आपल्या स्त्रियेंत थावन आपल्या भुरग्यांत थावन तिरस्कार मनोभाव आमच्या बापायांक मेळून आसा आनी हे जावन आसात एकोड्या पोशाकांच्या कुटुंबाचे समस्ये. दुसरो समस्या जावन आसा वाडावळींत एकोड्यांचें सडीत मेतेरपण. लग्न जाल्या उपरांत थोडो तेंप गांवांत रावन पर गांवांत गेल्लो बापय वा एका स्त्रियेचो घोव वर्साक एक पटी फाटी येता आनी गांवांत आपल्या कुटुंबा सांगात रावूंक आशेता. आनी अशें एक पत्रीण गर्भेस्त जाल्या नंतर वर्साक एक पटी गांवांत येवचें, भुरगें जल्म जाल्या नंतर थंयसर भुरग्याच्या त्या बर्थडेक जल्मा दिसाक आनी इतर संदर्भांनी वर्सां पटी येवन ह्या भुरग्यांच्या संतोशान मेतेर जावचें एक बापायचें वा एक घोवाचें एक नियम आमी पळोवन आसा आमच्या समाजांत. आनी मोगाच्यानो, भुरगें वाडून येता आसतना कितेंच ह्या बापायक कळना. केवल फोनाच्या संपर्कांत थंयसर कितें घडून आसा कुटुंबांत थोडे मात्र आवयो म्हणजे स्त्रियो तांच्या घोवाक सांगतात तांच्या भुरग्यां विशांत. आनी भुरगीं सदांच उक्त्यान आपल्या बापाय लागीं आपलीं भोगणां वांटून घेवंक केदींच तयार नात. आनी आमी तसल्या कुटुंबांक आज भेट केल्ल्या वेळार आज जायते समस्या थंयसर उदेल्यात. मोगाच्यानो, काजारा नंतर लग्ना नंतर भुरगीं वाडून येतात आनी हे बापायक कळीत ना. प्रत्येक जावन एका काजारा माटवांत एक बापायची भोगणां जाणा जाल्लो हांव आयकून म्हाकात बेजार जाली. प्रत्येक जावन मोगाच्यानो, चेडवा भुरग्याक काजाराच्या दिसा लग्नाच्या दिसा ओपसून थंयसर दिता आसतना एक बापय आपली भोगणां दामून धरूंक तांकां नासतना गळगळ्यान रडलो. आनी कार्यक्रम जाल्या नंतर हांवें ताच्या लागीं विचारलें, मानेस्ता कडेन कित्याक तूं असो रडलय? ताणें दिल्ली जाप मोगाच्यानो, हें भुरगें जल्मल्ल्या उपरांत हर एका वर्साक एक पटी हांव गांवांत येतलो, भुरगें वाडून येयलें ताच्या लागीं लागशिल्लो संबंद म्हणून नातुर्लो, फोनार उलयतलो, गांवांत गेल्या वेळार लेखाचें उलोवणें. आनी अशें भुरग्याचें शिकाप जालें. थोडीं वर्सां दोन वर्सां काम केलें आनी आज त्याच चेडवाक हांव आनी एकल्याच्या हातांत ताजो मुखलो फुडार ताका उपसून दिता. आनी ह्या उपसून दिल्ल्या वेळार म्हाका भोगलें, ही म्हजी धूव म्हजे सांगात आसल्लें. कितेंच हांव ताचें तावन खाण घेवना, मोग दिवंक सकूना, ताचो मोग खाण घेवंक हांव सकूना, म्हूण भोगणां म्हज्या मतींत आयलीं, तीं चिंतना म्हज्या मतींत आयलीं, त्या देखून रडलो सर. मोगाच्यानो, आज एक बापय आपल्या धुवेक ओपसून दिता आसतना असल्या उतरांनी ती तो रडून आसा. आनी जायते बापय आपल्या काळजा भितर रडटात कित्याक संपूर्ण रितीन तांकां एक्सेप्टन्स म्हणटा आमी तें कुटुंबांत आपल्या स्त्रियेंत थावन आपल्या भुरग्यांत थावन तें मेळना. मोगाच्यानो, एक मोठो विराम आमी खाण घेवया आनी थोड्याच वेळान पाटी आमी येवया. विरामानंतर सर्व वीक्षकांक परत स्वागत. अनेक समस्यो कितें म्हळ्यार भुरग्यांचे सुखी आपल्या दादल्या लागीं सांगिनासतना लिपून दवरन कुटुंबांत जायतो घुसपट गोंदळ जाल्ल्या वेळार कुटुंबांत देसवाड जाल्लें कुटाम आमच्या उडपी दियेसिसींत आसा. मोगाच्यानो, धाकल्याक सांगचें तर एक चेडूं भुरगें पियुसींत आसतना बसार सदांय कॉलेजीक वेतलें आनी कंडक्टराच्या मोगार पडुल्लें. सुरवेर आवयन ताका जागयलें, अशें करनाकाय पुता, तशें करनाकाय, पूण चेडूं आयकनासतना ही सळावळ त्या कंडक्टरा लागीं चडयली. आनी तो एक अक्रिस्तांव असो जावन आसलो मोगाच्यानो. आनी बापायक ह्या संगतीन कळोवना, ना म्हूण त्या स्त्रियेन कळोवना, ना म्हूण त्या भुरग्यांनी कळोवना. कित्याक फाल्यां सकाळीं तो रागार जायत, कुटुंबाक हर एका म्हयन्यान धाडचे पयशे तो रावयत आनी जायतीं विविध चिंतना मोतीन दवरन ही संगत आपल्या घोवाक तिणें कळोवना. रजेर तो घोव गांवांत आयिल्ल्या वेळार तिसऱ्या मनशा थावन ही खोबार त्या मनशाक कळयल्या वेळार
तो सगळो देदेस पर जालो. बायले लागीं दुवें लागीं सारतासतना थंयसर वही ना येसली जाप येयली. पळोवंक गेल्यार तें सत जावन आसलें. आनी मोगाचेनो तो बापय म्हज्या ऑफिसांत येवन गळगळ्यान रडलो. आनी ताणें उसारली बोगणां, सर साहित्य त्याग सॅक्रिफीस हांवें केलो आनी आज म्हज्या बायलेन आनी म्हज्या दुवेन ताका प्रत्युपकार जावन हें म्हाका दिलें. मोगाचेनो आज जायते एक सुरी पोशक जावन पर गांवांत गांवांत कश्टातात. लग्नाचो शेवट कितें मोगाचेनो, प्रत्येक जावन थंयसर भोगणां आमकां वांटूंक आनी भोगणां आनेकल्याची आयकूंक लग्न जिवीत जायत्या रितीन कुमो करता. आज आमचे लेगीत पयशे आसात, पूण आमची भोगणां वांटूंक व्यक्ती ना, आमचो मोगाचो मनीस ना, आमचो पती ना, पतीण ना, आवय बापय भुरगीं हांचो संबंद मस्त पयस गेला. मोगाचेनो लग्नाच्या जिवितांत एका काजारी दादल्याक ताच्या स्त्री येता न्हू, ती उब म्हणटा आमी, ठच्छ म्हणटा ताची मस्त गरज आसा. आनी एक मोगाचेनो आज सगळ्यांनी उक्त्यान सांगूंक भियोंचो विशय आज लेस्ली आज तुमच्या मुखार सांगता. आज पर गांवांत आसलो दादलो आनी गांवांत आसली स्त्री लैंगिकता सगळी संपूर्ण रितीन त्याग आनी सॅक्रिफीस करता म्हळ्यार दुबाव जावचे ना वा चूक जावचें ना. आज तरणाटपण लग्न जाल्या नंतर त्या कुडींत आसलें तरणाटपण पयस पयस रावन सरतात, जावं पुरो फोना द्वारे मोगाची भोगणां आशार पाशार करतात, पूण कुडीचो एक वोट थंयसर जायना, ती भोगणां लागीं येवंक शकनात. आनी वर्साक एक पोटी गांवांक आयिल्ल्या वेळार नाना रितीचीं कारणां थंयसर आसात, जावं पुरो आमकां कळीत आसा काजारी मनशांक ते कारणां निमती थंयसर कुडीचो एक वोट थंयसर भोवच अप्रूप आनी थोडोसो जाता. आनी मोगाचेनो लग्न जाल्या उपरांत 30, 35, 40 वर्सां पर गांवांत काम करन वर्साक एक पावटी वा म्हयन्याक 2 म्हयन्याक एक पावटी रावन फाटीं गेल्यार थंयसर लैंगिकतेक आमी स्थान दितावगी. आज देव हरियेका लग्न जाल्ल्या दादल्या स्त्रिये लागीं येंच आशयता. हरियेका रितीन तांणी एक जाय जय, काळजामनांत एक जाय जय, लैंगीक रितीन तांणी एक जाय जय म्हणून देव खुशी व्हरता तर आनी देवान पवित्र केलां तर आज हाचे तावन आमी वंचीत जाल्या. आनी एक वर्तो विशय यो गंभीर विशय आमी जाणा जाय जाल्लो, कित्याक सभार वर्सां काम केल्या उपरांत निवृत्त जावन फाटीं गांवांक येता आसतना हांगासर दोगा जाणांची प्राय जावन आसता मोगाचेनो, खंडीत जावन लैंगिकतेचें सूख आमी भोगतावगी. एकोडे पोशाकां जावन पर गांवांत तशेंच गांवांत आसली आमी हें भोगतावगी. आमकां सामी एक विचारी जाल्लें सवाल मोगाचेनो, जायतीं असलीं समस्या आमच्या कुटुंबांत आसात, जायतीं भोगणां आसात आमकां वांटून घेवंक जायना. आज सगळे आमी बिजी आसा, प्रत्येक जावन माध्यमांनी आमच्या कुटुंबांक वेडो घाला. माध्यमांत जायतो वेळ आज करचिता एक आवय आपल्या घोवा लागीं संपर्क दवरूंक मस्त पाटी सरता, हेरां लागीं संपर्क दवरता माध्यमा द्वारे, भुरगीं आव बापाय लागीं संपर्क दवरिनात बगार तांच्या इश्टां सांगता संपर्क दवरतात. व्हडलो विशय ह्यो माध्यमाचो आनी ह्यो वर्त्या रितीन आमच्या कुटुंबाचेर प्रभाव घाला. आनी माध्यमांत एक बापय एक आवय आनी भुरगीं भिजी आसलीं आनी सुमार लगभग 18-20 वर्सां जाल्या उपरांत लग्ना विच्छेदन आशेवचें आमकां प्रस्तुत समाजांत पवित्र सभेंत पळोवंक मेळटा. मोगाचेनो आज भुरगीं आवय बापायच्या मोगांतावन वंचीत जाल्यात. अंतरधर्मी काजारां इंटरफेथ मॅरेजस आमी म्हणटा सोडूंक एक प्रमुख कारण भुरग्यांक आव बापायचो मोग मेळना. प्रत्येक जावन बापायचो मोग एकोडे पोशक आसतना थंयसर मेळना, जावं पुरो आवय डबल रोल गांवांत रावन खेळटा, बापायचो जागो तिजो जागो भरती करता, पूण तें असाध्य मोगाचेनो. त्या देखून बापायचो मोग मेळनासतना आमची चेडवां आनी एका धर्माच्या चेड्याच्या मोगांत थंयसर वंचीत जातात. तें समा म्हणून सत म्हणून चिंतून तांच्या फाटल्यान वेचें आमकां पळोवंक मेळटा. मायमावांचें मध्यस्थपण मोगाचेनो, लग्न करून दिल्या उपरांत आमच्या भुरग्यांक आमी सोण सोडी जाय. तांच्या मोगांत तांच्या कुटुंबा जिवितांत आमी आवय बापायनी भितर सरचें न्ही. आज मुंबयच्या आर्च डायसिसांत लग्न विच्छेदनाक एक प्रमुख कारण आवय बापायचें मध्यस्थपण म्हूण कळीत जालां. त्या देखून ल्हानपणी आमच्या भुरग्यांक आमी थंय हांगा धाडलें, तांची जतन करून जायत्या मनशांक आमी नमियरलें, पूण काजार जाल्या नंतर तांकांच आमी सोडीचें आसलें, पूण तशें करिनासतना तांच्या मतगात आमी रेगल्यांव.
आज एक आवय आपल्या दुवेक काजार करून दिता आसतना सांगली उतरां मोगाचेनो त्याच दुवेन येवन म्हज्या लागीं उसारल्ली. अळे गो, लग्न जाल्या नंतर नवऱ्याच्या घरा कितेंय आवज इल्लो चड जाल्यार सारकें तुका पळयना जाल्यार हें आमचें बागील घराचें उक्तें आसा. कोणा कोणा वटेन येवचें नाका गो तुवें, मग तुजो डॅडीच कारखान घेवन येता मोगाचेनो. असलीं उतरां सांगून आपल्या दुवेक काजार केल्लीं आव बापाय आमच्या ह्या दियेसेजींत आसात. तर मोगाचेनो, आज आमच्या भुरग्यांक आमी मोग दिव्या. आमच्या आव बापायच्या मोगांतावन तेणी वंचीत जावचें नाका. भगार त्या मोगांत एक जावन तांचो फुडार तांणी घट जावच्या बरी आमी तांकां मार्गदर्शन दिव्या. एकोडी पोशाखां जावन जियेत आसतना कुटुंबांत कितें जाता? प्रत्येक जावन गांवांत आसल्या सांध्यांतावन त्या दादल्याक थंयसर साडयो सांगचें चडीत जाता. प्रत्येक जावन आमच्या मतगांत हांगासर कुटुंबांची वडिलां आपल्या सुने विशांत आपल्या पुता लागीं साडयो सांगून थंयसर मनस्ताप लग्न विच्छेदना सयत तयार जाल्लीं जोडीं कुटुंबां आमकां पळोवंक मेळ्ळ्यांत. दुबाव असो किडो थंयसर रिगता. परगांवांत असो पती आपल्या पतिणेचेर जायतो दुबाव करता. हांगासर पतीण न्हीज जावन संतोशान मोगान आसा तरी जायते पटी दुबाव उसारून थंयसर लग्न विच्छेदन विसारिल्लें जोडें आमच्या मतगांत हांगासर ह्या दियेसेजींत आसा. मोगाचेनो, जायतीं जाणां हेर मनशां आमचो फायदो काडून घेतात. एक स्त्री जावन आपल्या भुरग्यां सांगात हांगासर कुटुंबांत आसतना हेर हांगासर येवन तिचें थावन जावं परस दुसरो वावर करतना आनी हेर संगतींनी फायदो काडून घेवचें आमकां पळोवंक मेळटा. गरजे बायलो खर्च जाता, कित्याक बापायचो थंयसर अधिकार पळोवंक मेळना, थंयसर बोळ पळोवंक मेळना. त्या देखून भुरग्यांनी विसारिल्लें आवय खाण घेता आनी अशें भुरग्यांक गरजेचें की चड खाण घेवन दिता आनी खर्च म्हयन्याचो कुटुंबांत सडता. दादल्याक कुटुंबाच्या समस्या विशांत कळीतच आसना. त्या देखून जायत्यो स्त्रियो आनी भुरगीं आपल्या डॅडीक बापायक सांगिनासतना जायत्यो संगती लिपोवन दवरतात आनी कुटुंबांत फुटावळ येवंक कारण जाता. मोगाचेनो, तर परिहार कितें? हर एक संगती आमी आमच्या दादल्याक समजोवया, संगती सांगया आमी, कित्याक माध्यम आतां मस्त सवाय जाल्यांत घरांत घडचे दिसपडचे घडचे संगती विशांत विचार विनिमय करया. आमच्या दादल्याक तवळतोळ आमी ह्या संगती विशांत भुरग्यांच्या वाडावळी विशांत आमी सांगया. फोनार लागशिल्लो संपर्क आमी दवरया. आमचो पती परगांवांत आसा जाल्यारय भोव लागशिल्ल्यान आमच्या काळजाक लागूनच तो आसा म्हणलें चिंताप आमी रुता करया. भुरग्यांच्या जतने विशीं तवळ तवळ जावं पुरो शिकपा विशीं आनी इतर संगती विशीं तांच्या बापायक म्हणजे तुमच्या नवऱ्याक तवळ तवळ सांगा. आनी अशें बापायचो मोग निरंतर त्या भुरग्यांक कुटुंबांत मेळत रावून दी. आपल्या नवऱ्याची आव बापायक आपणाचीच आव बापाय म्हूण स्विकार करचें. माय मावांक आपलीच मम्मी डॅडी म्हूण स्विकार केल्या वरवीं थंयसर सबार समस्यांक परिहार आसा मोगाचेनो. आमच्या भुरग्यांचेर दिसपडतें गमन आमी दवरया. आनी प्रत्येक जावन गमन दवरता आसतना कितें आमी करता कुटुंबांत जाल्ले विशय तवळ तवळ आमच्या नवऱ्याच्या गमनाक हाडया. गांवांक रजेर आयिल्ल्या नवऱ्या लागीं केदाळाय आमी विसारचें नाका. केदाळा तूं फाटीं वेताय. आज जायते दादल्यांनी येवन बेजाराय उसारल्ली. केदाळा तूं फाटीं वेताय म्हणून म्हजी पत्नी विचारता, म्हजी भुरगीं विचारतात. तांकां हांव झड जालां गी सर. असलीं भोगणां काण घेवन जायते दादले परगांवांतले येवन म्हज्या लागीं विचारतना निजाकी बेजाराय जाता मोगाचेनो. तर एकोड्या पोशाका लागीं विनंती आसा, आपल्या नवऱ्या लागीं केदींकच विचार नाकात. केदाळां तूं फाटीं वेताय. वेळ जालो गी, तिकेट कन्फर्म केले गी. ताच्या बदलाक 7 दीस जाल्यार आनी 10 दीस आमच्या लागीं चड राव तूं, आमचें संगीत तूं राव, परगांवान जियेताय असलीं उतरां भायर येवन दीत. तर आमच्या दियेसेजींत मुखल्या दिसांनी सिंगल पेरंट्स म्हणजे एकोडे पोशक आमी हें उत्तेजन करिनाव. लग्न जावचें सांगाता जियोंक. त्या देखून आमच्या चेरक्या भुरग्यांक आमी उंचलें शिकप म्हणजे डिग्री मिनिमम कर्न परगांवांक वचूंक आमी उत्तेजन करनासांव. सो दॅट तांकां थंयसर फॅमिली स्टेटस मेळून आपल्या व्हंकलेक आनी भुरग्यांक काण घेवन वचून संतोशान कुटुंबांत जियोंक तांकां अवकाश आसा. त्या देखून मुखल्या दिसांनी असलो समस्सो ह्यो एक प्रमुख समस्या आमच्या कुटुंबांत उणें जायचें म्हणून उडपीचो कुटुंब आयोग आनी तशेंच युवा आयोग प्रयत्न करन आसा. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. सोबीत कुटाम शाबीत संसार. Shabith.
संसार आवे सूर्य आवे दरिया बुर्गी हसन खेल चिलारा उनसा का सर पजर ची तारा सोबित कुटाम शाबित संसार भूमि सूर्य बोलती तसे कुटुंबान मोगान रावती शिडे घर चलो बान सुखा दुखान खांद्याक देऊन खांद सुबीत कुटाम आवई सूर्य आवई दरिया बुर्गी हसन खेल चिलारा उनसा का सर पजर ची तारा सोबित कुटाम शाबित संसार Samsar.